नमस्कार, मन कोंकणीच्या ह्या नव्या आनी निमण्या एपिसोडांत तुमकां येवकार. कोंकणी भास, कोंकणी साहित्य, कोंकणी संस्कृताय वेगवेगळे आयाम घेवन तुमच्या म्हऱ्यांत मन कोंकणीचो हो सिजन आयलो. हांव मेगन डिसूजा ह्या कार्यावळीचे होस्ट तुमचे खातीर घेवन आयला आयज कांय म्हणी, कांय म्हणजे 3 म्हणी. म्हणीच वरवीं आमी ह्या सिजनाची सुरवात केल्ली. सिजन 2 मन कोंकणीचो रोखडोच तुमच्या म्हऱ्यांत येतलो हातूंत दुबाव ना. चला तर लोकां बरोबर चर्चा करूया आनी निमणे फावट तांचे कडल्यान जापो मेळोवया. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative. So आमची पहिली म्हण, ओमत्या कळशार. बापरे, त्या कळशार माती पालती घागर. पालती घागर हें हांवें पयले फावट आयकलेलें. केन्ना म्हण पुराय म्हण तुमी म्हणपाक शकता? तितकी नको, पूण अशें आयकल्या घरांत, ओमत्या कळशार पालती घागर अशें कितें म्हणटात. पाणी सारकी जाप आसा. ओमत्या कळशार पाणी, ओमत्या कळशार उदक. ह्या म्हणीचो अर्थ कितें? म्हणजे हें ओमत्या कळशार पाणी, त्याचो अर्थ जाय. जेन्ना आमी कोणाक खूब सांगता आनी इन केस if म्हणजे तांकां तें कांय कळना, सो आमी म्हणटा तुमकां कितलेंय सांगलें तरी तितलेंच. सो त्या कळशेर उदक तशें. हय, सारकी जाप आसा. आनी तुमी खरें पयली मनीस जी ही जाप आनी अर्थूय सारको सांगलो. उश्ट्या हातान खंय कावळ्याक कितें? कावळ्याक घालचें न्हू. उश्ट्या हातान कावळ्याक घालचें न्हू. ओके, आनीक कितें तुमी आयकलां? आनी ना, हें खबर ना. जेवण घालपाक फावना. उश्ट्या हातान कावळ्याक कितें फावना? उश्ट्या हातांनी कावळो डॅश. कावळ्याक जेवपाक जायना आनी खायना. खायना, ओके. पूण ना, ओके. उश्ट्या हातीन कावळो आमडिना म्हणटात आमी. हय, म्हणजे तुज्या ताटान जेवण आसा आनी तो उपाशी कावळो येयला आनी तुज्या ताटान जेवण आसतना सुद्दां, तुजे हात उश्टे आसतना सुद्दां तूं तेका आमुडटा, म्हणजे चल म्हणटा. म्हणजे मनीस जो काटूकपणा करता पळय आपल्या कडेन आसून पसून, हय एक्झॅक्टली, दिना पळय, कांय सुटना तेज्या हातींतलें तशें. आनी निमणी आमची म्हण, अती ओडटा थंय, अती ओडटा थंय अति उत्साह. अति तिथे माती हे आसा ते, अति ओडटा थंय माती. तुमकां कितें खबर आसा त्या बद्दल, त्या म्हणी बद्दल? काय खबर? अति तिथं बैल कितें तें अशें म्हणटात ते. एक्झॅक्ट सामकें खबर ना. अति जाल्या उपरांत ऑब्वियसली ते वायट जातलें. कितें सो कितें तुमी एक उतर घालपाचें, अति ओडटा थंय? सॉरी, तुमी कितें तरी तर्क लावपाक शकतात की अति ओडटा थंय कितें जातलें? कितें बरें तरी जावचें ना, वायट जातलें. वायट जातलें. हय हय. सो अति ओडटा थंय तुट्टा म्हणटा आमी. म्हणजे गरजे शिवाय प्रेशर वा झरोवप वा you know ओडप फावना, मागीर तें कितें तरी मागीर वायट जाता, सारकें न्हू तें जाता. सो हय, अति ओडटा थंय तुट्टा. सो हय, देव बरें करूं. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative.